तर तुम्ही उलया राव सगळ्यांत पयलीं हांव म्हजे वांगडी कावंसिलर तांचे धन्यवाद करतां कारण म्हाका अनपोच चेअरपर्सन म्हापसा म्युनिसिपल केल्या बद्दल तांचे हांव सगळ्यांक पयलीं धन्यवाद करतां तशेंच आमचे म्हापशाचे आमदार तशेंच अनपोच आमचो वायस चेअरपर्सन शेखर पेंडकर हे बी अनपोच येयल्या बद्दल कौन्सिलाचे सगळ्यांचे धन्यवाद आतां चेअरपर्सन हे जाल्या बद्दल डिवलॉपमेंटाचे पयलीं वयतली आनी म्हापशाची तशी उदरगत खुबशी करपाक जाय आनी हें सगळें करतना म्हाका दिसता सगळ्यांचो फाटींबो आसप आतां एक मतान जशी हांव येयलां तशी म्हाका एक मतान जर कावंसिलरांचो किंवां म्युनिसिपालिटी स्टाफ आमदार आमचे गोंयचे सी एम बाप प्रमोद सावंत आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाप सदानंद तानावडे सतीश धोंड हांच्या सगळ्यांचे म्हाका सहकार्य जाय आनी तशेंच हांव तांचे बी धन्यवाद म्हणटा हे सगळ्याच्या सहकार्यान म्हाका हे आज म्हापशाचें काम करपाक भाग्य मेळटा आनी हांव ज्या पद्दतीन म्हाका डिवलॉपमेंट करपाक जाय म्हापशाची उदरगत करपाक जाय त्या पद्दतीन म्हाज्या 10 ओवरान जितली करपाक जाय तितली हांव कामां करतलें देव बरें तशेंच तुमचे पत्रकारांचे मना पासून हांव देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमी म्हाका खूब इलेक्शन सुरू जाल्ल्या पासून म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा त्या खातीर आनी फुडें बी म्हाका डेवलॉपमेंट करतले जाल्यार तुमची सत्त गरज आसतली आनी तुमच्या विचारानू हांव फुडें वयतली कारण तुमच्या कडेन म्हापशाकारां खातीर खुबशे विचार आसा ते म्हाका ते बी घेवन म्हाका फुडें वचपाक जाय आनी तुमचे म्हाका तेचो सहकार्य आसतलो अशें हांव समजता सोशल मिडियाचेर असो सध्या हे प्रचार करता तुज्या की मोठ्या प्रमाणान खंय तरी पयशांचे देवाण घेवण जाले तुमच्या खातीर आनी ताका लागून तूं हे सायटी करून कितपत खरें आसा एक गजाल आतां म्हापशाकारांचो एकवट म्हणटा म्हापशाकारांचो हांवें म्हाजे जे प्रेस म्हाजे जे उलोवणी आसा ते सगळे प्रेसा मार्फत हांवें घातलेले आसा ती मिडिया आसूं किंवा पेपरचो हे आसूं सगळ्या मार्फत हांवें म्हाजे जे कितें विचार आसा ते घातले आसा म्हापशाकारांचो एकवट हो 15 दिसां खातीर आसलेलो आनी म्हाजें काम गेली 20 वर्सां बोडांनी आसलें हांव आनी म्हाजो घोव गुरुदास पैंगणकर त्यामुळे तो विशय थंय येयना तरी आसतना आमी काम केलें आनी निवडून येयली आमचे हेचेर शुभांगी गुरुदास वांयगणकर ह्या हेचेर आमी निवडून येयल्ली आसा आनी हांव आयकतां की मँडेट मँडेट हांव तुमकां पयलीं एक सांगता मँडेट एकवट म्हणजे कौल म्हणटा तो कौल 11 जाणांचो जाता पळय ताकाच कौल म्हणटा म्युनिसिपालिटी घडपाक जाय जाल्यार 11 जाणां जाय आसता आनी हांव 2-3 मिटींगे अटेंड केले तेन्ना हांवें पळयलां 8 वयर आंकडो वचूंक ना आनी जर हांव म्हापशाचे उदरगत करपा खातीर जर हांव झडटा आसत जाल्यार म्हाका योग्य तें पावल उखलचें पडलें आनी तें हांवें केलें पयलीं आसा खुर्चेर त्या प्रमाणे तेंच्यो खुबश्यो गजाली आयकता की कोर्टाच्या मार्फत कायद्याच्या मार्फत ती सोय करपाक जाय म्हणून आनी ती सोय जाल्ली ना हांवें कालूच सीओ कडेन उलयताली की हेचेर आमी गांभीर्याचेर विशय घेवया कारण ते खूब आपलें योगदान दिता सद्याच्या काळांत पळय जाल्यार जे कोवीड आनी आतांच येदें व्हडलें वारें येयलें ते दोन गजालींक पळयत जाल्यार आमच्या नगरसेवकान शपथ घेवच्या पयलीं 5 वर्सांचें काम 5 दिसांनी केल्लें आसा ह्या वाऱ्याच्या हेतून तशेंच कोविडाच्या हेतून हे आमचे वर्कर्स खूब तरेन आपलें योगदान दितात आनी हें कठीण काम
म्हाका जाणीव आसा तेंची, पूण हांव विचार करून हेचेर तेंचे पावल फुडें घालतली. 22 वर्सां म्हापशान कांयच डेवलॉपमेंट जावंक ना म्हटलें आनी जोसवाक मतां मारची न्ही अशें तुमचें कॅम्पेन आशिल्ली, आनी आयज तुमी परत तेच पार्टीक जॉयन जाला अंडर लिडरशीप ऑफ जोसवा, तुमी तेका फॉलो करतले आनी तुमी डेवलॉपमेंटाची गजाली करता. आतां डेवलॉपमेंट जातलो असो दिसता तुमकां? हे सगळे पॉलिटिशनाच्या गजाली, तुमची स्टेटमेंट आसा. एक मिनट, हे सगळे पॉलिटिशनाच्या गजाली आसा, हे घडटात आनी जातात, आनी म्हाज्या पर्यंत न्ही सगळे पर्यंत ह्यो गजाली घडटात. आनी आतां म्हाज्या कडेन चेअर पर्सन ही खुर्ची येयल्ली आसा, जितलें योगदान दिवपाक जाय म्हापशाकारां खातीर हें हांव समर्थ आसतलें हो म्हाजो शब्द. हेचेर हांव कांय उलयना, मागीर उलया तेच्या बद्दल. सद्या बाबा बसुनूय तरी मरे गार्बेजचो व्हडलो विशय आसा. आनी आतां तुमी पळयता आसतले पेपरार बी तार नदीचे, ते आतां विसर्जन गणपतीचे आसा, आनी बाबा आमचो सुधीर कांदोळकर बी म्हणटालो ते प्राधान्यान घेवपाक जाय म्हणून, साहजिकूच आसा. तो सुद्दां विशय गरजेचो आसा. म्हापशाचो आमचो बस स्टँड चालू आसा, खुबशे आसा म्हापशा खातीर करपा खातीर. आनी म्हाका आतां स्टडी बी करपाक जाय, जे कितें कितें म्हापशा खातीर प्रोजेक्ट आसा, म्हापशा खातीर कितें फायदे केल्ले आसा, हेचेरूय म्हाका लक्ष दिवंक जाय. त्या प्रमाणे तुमकां फुडें कळयतली. पयली ती शकना, आमी पळयतात म्हापसा मार्केट बंद आसा, सगळ्यांचे बारीक बारीक धंदे लोकांचे बंद आसा, हे काळूच तसो येयल्लो आसा, त्यामुळे कोण कांय करूं शकना. पूण तरी आसतना आमी देवा कडेन मागुया हो काळ बेगीन सोंपचो आनी आमकां उदरगतीच्या हेका वचूंक मेळचे. चेअरपर्सन केल्ले आहा तुवें, आनी फाटले बीजेपीचे पॅनल सोडून तुवें एक भायले ओपोनंट कँडिडेट इंडक्ट करून तेका चेअरपर्सन कितें आसता. जेन्ना आमकां ओवरऑल म्हापशाच्या बरेपणाचें चिंतचें पडटा, तेन्ना आमकां कावन्सील जो फॉर्म करचो पडटा, तेन्ना आमकां ही स्टेप्स घेवचे पडटा. आमी जेन्ना दोग जाणांचे थारायल्ले की दोग जाण येवपाक रेडी आसले तेंकां घेवचे, तेन्ना आमी आमचे अध्यक्ष जे डिसिजन आनी जे वाड्यावयले जे एक्स कावन्सिलर आहले नाल्यार कार्यकर्ते आहले तेंकां आमी विचारूनच डिसिजन घेतलेले आसा. अशें कोणाक दुखोवन म्हाका दिसना, कोणाक दुखोवन आमी हांकां जे आतां जॉयन जाले आमकां 9-14 जाल्यात, ऑलमोस्ट 5 जाण भितर सरल्या, आमी सगळ्यांचे विचार करूनच तेंकां भितर गेला. इतले आमचो ग्रूप स्ट्रेंथ वाडटा तितलो आमकां फायदो जाता, कावन्सिलाक फायदो जाता, आनी निमणे त्या लोकांक फायदो जाता, म्हापशेकारांक फायदो जाता. जो विकासाचे बद्दल जे तिणें उलयला तशें आमकांय खबर आसा. हे जे फाटली 2 वर्सां ऑलमोस्ट 1 वर्स जावन गेलें हितून पेंडेमिकान, आमकांय खबर आसा डिफिकल्टीज कितें आसा. तशेंच तुमी म्हटले, तेणी म्हटलें की गार्बेजाचो इश्यू आसा, तशेंच आमकां तुषार बापान विचारलें रिगार्डींग मर्चंट्साचे ते वेव्हर कितें आसतले, नाल्यार खूब तरेचे विशय आसात, तशेंच रेवेन्यूचो इश्यू आसा. हे सगळें आमकां पळोवन खंय तरी एक सोल्युशन काडचें पडटलें, कारण म्हापशा जें शहर आहा तें बरें मोठें आसा. बार्देस ते पेरणे पणजे बसून बिचोले बसून म्हापशाचो तेंकां आदार जाय पडटा. सो एन इम्पॉर्टंट सिटी रिक्वायर्स टू हॅव अ स्टेबल कावन्सील एंड विथ द हेल्प ऑफ 5 पीपल दॅट हॅव कम ऑन दीस सायड, आय एम प्राउड टू हॅव अ चेअरपर्सन एंड वायस चेअरपर्सन इलेक्टेड अनअपोज्ड टुडे. आय वूड लायक टू विश ऑल ऑफ दॅम ऑल द व्हेरी बेस्ट. आमी वांगडा काम करतले, आमचो सपोर्ट आसा म्हणून ते आयज अनअपोज्ड आयलेले आसा सगळ्यांक. तशेंच आमकां सपोर्ट गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तेंचो भरपूर आदार, आनी आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष बाब सदानंद तनावडे तेंचे सुद्दां भरपूर हेल्प जालो रायट फ्रॉम द टायम ऑफ स्टार्टींग द इलेक्शन रायट टील टुडे. सगळ्यांचो एफर्ट्स घालून सगळ्यांचे सगळ्यांक मेळुनूच आमी जे आयज घडला, सगळ्यांचे एफर्ट्स भरपूर आसा, बॅक हँड काम भरपूर जालां म्हणून आयज हे आयजचे सिच्युएशन जे आसा 14 आमचो ग्रूप आसा, ग्रूप आसा म्हणून आमकां एक बरो नेट गावला आयज. एंड
डेफिनेटली आमी फुडें काम करतले. इट इज द प्रॉमीस ऑफ द ऑनरेबल चेअरपर्सन तशेंच वायस चेअरपर्सन दोगूय एक जावन आमचो ग्रूप वांगडा दवरपा खातीर आनी म्हापशां कामा बद्दल काम करूंक जाय म्हणून आमी अशें फुडें सरता. फॉर्म्युला हितून आसतले आतां 5 वर्सांच्या हितून.